कीर्तन 47, साम 47. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांचो राय. सोमेस्त राष्ट्रांनो ताळयो पेटा, उल्हासाच्या बोबेन देवाक जयकार करा. कित्याक महोन्नत सर्वेस्पर भयंकर सगळे पृथ्वेचो वर्तो रायतो. परजांक तो आमचे अधीन करता, राष्ट्रांक आमच्या पांयां तळा घालता. आमचे पसोत आमचें दायज तो विंचता, तो मोग करता त्या जाकोबाचें व्हडपण तें. जयकारा सोवे देव वयर चडटा, तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पर वयर चडटा. आमच्या देवाच्या मनाक भजन गया, वय भजन गया, आमच्या रायाच्या मनाक भजन गया. कित्याक देव सगळे पृथ्वेचो राय, किर्तनांनी ताची स्तुती गया. राष्ट्रांचेर देव राजवटकी चलयता, आपल्या पवित्र शिवासनार तो बसला. अब्राहमाच्या देवाचे परजे सवे राष्ट्राचे फुडारी एकठांय जाल्यात. पृथ्वेचे अधिपती देवाचे अधीन आसात, सगळ्यां प्रास तो उंचायेर आसा.